बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवा, सोत पदवेदार बापा, स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समवलो, अंकवान वरेतान जल्मलो, वंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखितिलो, तो मेल्ल्या मदेंत येवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोत पदवेदार देवा बापाच्या अस्व्याक बसला, तुवें तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांडेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, सादी आतां सदां सदां काल आमेन. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चितलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, असो आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसा आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू.
सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन उत्सुर्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातका बोगोस मिनीन जेसू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू सांत आंतोन ओचुऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. मागणे नमान तुका सांत आंतोन, तूं वर्तुताय फूल निर्मळ्याचे आनी अनोद क्रिस्तावपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी कुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव कालतेपण पाखलूत आनी मिलाग्री करचें देणे. व्हडा बोरव्याशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलेलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना
एक कोंतीक संपळल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता. आमेन. I'm now in the Chapel of Blessings inside the Basilica of St. Anthony. Every day hundreds of pilgrims come here to receive a blessing from a friar of our community. And it was while I was here in this chapel that something terrible took place at 6 p.m. on October the 10th, 1991. It was getting dark, and in a little more than half an hour the basilica would have closed its doors. Suddenly I saw 3 men in black balaclavas, a bag and a sledgehammer running past this chapel. Frightened, I immediately ran into the sacristy to raise alarm, also because screams could be heard in the distance. What was happening? Those 3 criminals had stormed into the Chapel of the Relics where I am now, and while one of them held one of the guards and some devotees at gunpoint, the other 2 shattered the crystal glass of the central niche. They quickly grabbed the reliquary of the Chin and fled. Outside the basilica there was a car with a 4th accomplice waiting for them, and in a flash the 4 disappeared into nowhere with the precious relic. The police arrived soon and began to investigate. The getaway car had disappeared and was never found again. As for the 4 robbers, the identikits given to the police were too vague. The only thing certain was that their accent revealed that they were local people. But why steal that relic? For what purpose? We friars were asking ourselves. The disturbing answer the Carabinieri and the police was giving us was the same. They will soon ask for a cash ransom from you or the Vatican. Meanwhile, the news was hitting headlines around the world. Days passed, but we friars did not receive any phone calls from the bandits, nor did anybody ask us or the Vatican any cash ransom. On December the 20th, 1991, 72 days after the terrible robbery, we finally received a phone call from the Carabinieri. They had found a relic. In Rome, they said, in a field near Fiumicino airport. Maybe it was about to be taken abroad. And so it was that on December the 22nd, just 3 days before Christmas, reliquary of the Chin made his way back into the basilica during a solemn mass. Great was the enthusiasm of the people of Padua who had flocked en masse. But had things really gone that way? Had the reliquary really been taken to Rome? And why? A few years later, we learned that the robbery had actually been commissioned by the boss of a notorious criminal gang rampant in the Veneto region during those years. Through that spectacular robbery, the boss wanted the police to understand that he had the whole Veneto region under his thumb. In any case, this whole affair didn't end well for the boss. He was, in fact, arrested a few years afterwards the robbery and then sentenced to many years in prison. And here we are in front of the famous reliquary stolen in 1991. The first thing to say is that, thanks be to God, the reliquary was returned to the basilica completely intact, with the exception of a few very minor scratches here and there. The reliquary has remained practically the same as when it was donated to the basilica by the Cardinal Guy de Boulogne in 1350.
The cardinal had come specifically to Padua in person to thank the saint for being healed from the Black Plague, a terrible pandemic which caused the death of a third of Europe's population. As you can see, the reliquary has the shape of a bust with a halo, but instead of the face we have a crystal glass through which we can see St. Anthony's jawbone, popularly called the chin. The reliquary is made of gilded silver adorned with precious stones. Whenever I am closer to this relic, I seem to hear Anthony speaking to me, and I can only thank God for granting him the grace, strength and courage to do everything he was able to do in his life, and to allow him to inspire, help and console all those people who turn to him. With this thought in mind, I find the definition of relics as traces of God's love as very appropriate. Let us therefore pray together in front of this relic. Dear St. Anthony, you who through your preaching and your many acts of charity have led many from darkness to light, please also teach us to be messengers of God's love and keep us always united to the Father with the same love a child has for a father. Amen. Devace vedi sori aveta, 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 kushakai santos makati tonya, aveta, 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 devashi visvasorun, aveta, aveta. Tu sos varmo cercat, tu visvascimun coloi, tu occitum raci, doin macavatatur, devace visori aveta, Kushakai santos makati tolia, aveta, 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 devashi visvastorun, aveta, aveta, aveta. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव. आनी मागीर मोगाचो येवकार आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या सुकुरो रॉड्रिगीस आनी दुसरें दिसा आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या फिलीप लोबो. देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया आनी तांच्या गोराब्यांक फावो ती बुजवण दी म्हूण मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया फॅन्सली लोबो आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. बो करून जी कोण बरी नात तांचे पासत, बरी नात तांची सेवा करतल्या दोतोरां नर्सी आनी हेर वॉलंटियर्स जे आसात तांचे पासत मागुया. आमच्या पर्यावरणा पासत मागुया, आमच्या सरकारा पासत मागुया आनी हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमी प्रितुमीचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड अशें जिस्वास आमकां उगडास करता. आमच्या जिविताच्या खोरण्यांतल्यान आमची ही जिविताची खारसाण आनी उजवाड भोव करून दुसऱ्यांक आमी फांकूंक आनी दुसऱ्यांक तो विस्तारूंक आमी दर दिसाक बऱ्यो करण्यो करूंक, आमच्या जिवितान पातकी जिवीत सोडून दिवंक अदीक आनी अदीक दुसऱ्याक फायद्याक पडटा तसलें आमचें जिवीत जिवंक ह्या मिसांत खतखत्यांत आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया.
आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातल्यांची दूख धरून देवान एकामेका लागीं बोगसोने मागून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासत बागून सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. सोम्या काकूत कोर सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजें स्थान उपजता तुज्या मोना सारकी आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजपूत चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. भाग्योंत पावलून करीत कालान बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो विस्वासी देवाच्या सांगाताक आमचें उतर तुमकां बरयता वय आनी ना अशें जावंक ना कित्याक आमी मुणगे हांवें सिल्वनान आनी तिमोतान देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताच्या तुमकां परगटला तो बरोबर वय आनी ना जावंक ना तो सदांच वय कित्याक देवान केल्ल्यो तितल्यो बासाण्यो तांचे सवे वय वय जाल्यात आनीक त्याच पासत ताचे वरवीं देवाचे मोहिमेक आमी आमेन म्हणटा. तुमच्या सांगाता क्रिस्ता सवे देव आमकां गोठाय दिता आनी ताणेंच आमकां मागल्यांत आनीक ताणें आमचें मोल मारलां आनी एक ईश्वर कसो ताणें आमच्या काळजांनी ओतमो घाला. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामोळाचो पुडजोर तुज्या चाकरांचेर फांकय सर्वेस्परा. परतून म्हणया तुज्या मुखामोळाचो पुडजोर तुज्या चाकरांचेर फांकय सर्वेस्परा. खरेंच विचित तुवें केल्याय कायदे देखून हांव ते मानून घेतां. उक्तेपणीन जावं तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक सजमणी मेळटा. जबाब तुज्या मुखामोळाचो पडजोर तुज्या चाकरांचेर फांकय सर्वेस्परा. तुजे आदुकीक आशून आशून करशेता म्हजें ओड्डें तोंड जाता उक्तें. तुज्या नांवाचो मोग कोत्तेल्यांक तूं कोत्ताय तशेंच म्हजें नदर घाल म्हजी काकूत कोर. आमचो जबाब तुज्या मुखामोळाचो पडजोर तुज्या चाकरांचेर फांकय सर्वेस्परा. तुजे बासावणे परमोणें म्हजेर पावलां सांबाळ वायटाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका. तुज्या मुखामोळाचो पडजो तुज्या चाकरांचेर फांकय आनी तुजे आज्ञा म्हाका शिकय. जबाब तुज्या मुखामोळाचो पडजो आमचेर फांकय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबे रावया. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. तुमचो उजवाड मनशां मुखार पडजोडूं दी. तुमच्यो बऱ्यो
कोन्यो पडून स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक सगळी वाकाणूंक पावूंक. Sui salves pora, sui salves pora, sui, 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 sui. Sui salves pora, sui salves pora, sui, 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 sui. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमी प्रितुमेचे मीठ, पूण मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जाय? तें भायर उडोवंक आनी पांयां तोंडां मोस्तूंक जायत, आनी कित्याकूच तें उपकारो ना. तुमी संवसाराचो उसवाड, दोंगराच्या माथ्यार बांदलोले शार लिपोवन उरोना. पायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगल्यांक ताचो उसवाड पडूंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कोरन्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उसवाड तांचे मुखार परजोडचो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगार बाबा भयणीनो, आदल्या काळार किरीत भाशेन बिजली नासली, आमी जाणा इलेक्ट्रिसिटी नासली म्हणटच लोक मिठाचो वापर जायतो करतालो. मीठ एक मुखेल वस्त आसली. आमी आजून पर्यंत करता. कितेंय वस्त आमकां तो सांबाळून दवरूंक जाय, आमी ती मिठाक मारता. आमी पुरमेंत भरता तेन्ना, पावस येवचे ना आदी आमचो पुरमेंत भरता तेन्ना सगल्यो वस्तू आमी मिठाक लायता. जशें आमसाण आमी मिठाक लायता, हेर वस्तू आमचे आसात ते मिठाक लावन आमी दवरता. आमची मांसां आमी जेन्ना करता तेन्ना मीठ लायलें म्हणटकूच अदीक बरें तें आमी म्हणटा मॅरिनेट जाता. आनी हे वरवीं मसालो लावन ताका आमी बरे भाशेन मॅरिनेट करून दवरता. म्हणटच मीठ गरजेचें आमकां कितेंय वस्तू सांबाळून दवरूंक. आज जेजू आमकां म्हणटा, तुमी जावन आसात प्रितुमेचें मीठ. म्हणटकूच आमी आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचे कृपेन जे कितें वस्तू आमकां मेळ्ळ्यात त्यो बरे तरेन सांबाळून दवरूंक गरज. कसल्यो वस्तू? आमकां देवान पवित्रपण दिलां. ह्या आमच्या जिवितांत पवित्रपण आमी सांबाळूंक गरजेचें. जायते फावटी संवसारी वस्त आमकां लबदून वायट वस्तूंक आमकां वता. आमच्या जिवितांत वायट वस्तू करूंक आमकां फरमायता. तेन्ना बाबा भयण ह्या देवचाराचे ताळणेंत आमी पडोना जावं, पूण जिवीत आमचें उदीक नवसणेच्या मार्गार हाडूंक, आमी तें उदीक सुदरावंक, आमी तें उदीक देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमकां कितें भाशेन देव आज उलो मारता. दुसरे सुवातेर आमी जाणो, मिठाची तर खारसाण बाबा भयण बिगडली जाल्यार त्या माळाच्या मुळाक सुद्दां आमी पुरूंक वचना. कित्याक तें बेश्टें पिठो कसो जाता आनी आमी तें भायर उडयता आनी ताचेर बाबा भयण दुसरी जायतीं पांयांक तोडा ते मुस्तूंक पावतात. कित्याक बेश्टी रेंव जाल्ल्या भाशेन, बेश्टी माती जाल्ल्या भाशेन आमी ते रस्त्यार उडयता. तेच भाशेन आमच्या जिवितांत तर देवाची खरी कृपा तर आमकां दिल्ली आसा पवित्र आत्म्याचे शक्तीन. ती तर बिगडली जाल्यार बाबा आमी कित्याक उपकारो ना ह्या संवसारांत. आमचें जिवीत बाबा भयणीनो सगळेंच व्यर्थ म्हणटात ते भाशेन. वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज, ऑल इज वॅनिटी, ते भाशेन आमचें जिवीत बाबा भयणीनो. आमच्या जिवितांत जायते फावटी हो दोमदोमीत पोरबोर भाग्योन पावलो दुसऱ्या चिटीन कोरीतकारांचे बरोवन म्हणटा, हो दोमदोमीत पोरमोड जावंक आमी गरजेचें. आमी दर दिसाक आमच्या जिवितांत ज्यो कोरन्यो करतात त्यो देवाक मानता तसल्यो जावंक गरज. दर दिसाक आमच्या कोरन्या वरवीं देवाक महिमा दिवंक गरज. दर दिसाक आमी ज्यो कोरन्यो करतल्यो देवाचें राज विस्तारूंक गरज. हें आमच्या जिवितांत जावंक आज जेजू आमकां उलो करता. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो उसवाड. आमी जाणा आमकां फाटल्या दिसांनी 3 दीस लायट नासली तेन्ना आमी वात्यो सोदताल्यो. हे वात्यो आमकां जेन्ना आमी पेटयता, इल्लोसो उसवाड आमकां दिश्टी पडलो जाल्यार काडोकाची किर्ण पयस जाता आनी उसवाडाचे किर्ण बाबा भयण ह्या काडोकाक नपयत करता. ते भाशेन आमच्या जिवितांत उसवाड जावंक जेजू आमकां उलो मारता. बऱ्या कोरन्या वरवीं वायट तुमच्या जिवितांत सोडून दिवंक, आमच्या जिवितांत अदीक आनी अदीक देवाची कृपा घेवन आमी दुसऱ्यांक अनीत आसात थंय अदीक नीत हाडूंक वावरूंक,
ओ शांती आसा तुवें शांती हाडूंक, जंय बाबा भयणीं झगडीं आसात थंय आमी भावपण हाडूंक, जंय बाबा भयणीं एकामेकाचे दुस्मान कशे जियेतात तांचे मदें समजणी हाडूंक, जंय एकामेकाक लेखिनात थंय आमी देवाचें राज विस्तारूंक दर दिसाक प्रयत्न करूंक आज आमकां जेजू संवसारांत उजवाड जावंक आपयता. कठीण आमकां बाबा भयणीं, कित्याक जायते फावटी बऱ्यो करण्यो आमी करूंक वेता तेन्ना उरफाटे आमचे दुसरो लोक गाराणें घालता, दुसरो लोक आमकां पयसायता, दुसरो लोक आमकां भायरायता, दुसरो लोक आमकां म्हणटा तुका कित्याक पडलां, तुजो वावर तूं कर, आमचे मदें तूं कित्याक मोदें पडटाय. आनी आजकाल आमचें धोरण जालां आमी मोदें पडचें ना, आमकां सांगल्या शिवाय आमी करचें ना, आमकां दुसऱ्याचें पडोंक ना, आमकां आमचेंच पडलां अशें जालां बाबा भयणीं. आमचें क्रिस्ती जिवीत अशें न्हय, आमकां दर एका जिविताच्या जो कोण वायट मार्गार चलता ताका शिडकावणी दिवंक आमकां जेजू आपयता. जो आमचो भाव वायट मार्गार चलता ताका बऱ्या मार्गार हाडूंक प्रयत्न करूंक आमकां जेजू उलो मारता. जी आमची बाबा भयणां ह्या संवसारांत शेळेमोळ्यान जियेतात तांच्या जिवितान आमी अदीक आनी अदीक उर्बा हाडूंक तो जेजू आमकां आपयता. जी आमची बाबा भयणां पातकाक रेवडून आपलें जिवीतच्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारान सासणाचे देवा सूर काड्यान सूत आमी तुका दिता पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वयच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोरोराची हें रगत, पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपोर कोटुया, तुझ्या कुसानी पुलोशी बोनपोणा वरवीं तुवें आमकां सोडूयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवोंडारा आमची सोडवोन बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगती तिचो पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदुता आनी सूर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय,
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमेन. रितुमेचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड आमी जावंक दिसान दीस आमचे बऱ्यो कोरण्यो आमी करूंक जेजू आमकां मागण्यांतल्यान शिकयता. आमी दुस्मानांक बोगसूंक आनी अदीक आमच्या जिवितान हें देवाचें राज विस्तारूंक जेजून शिकयलेलें प्रार्थन खोतखोत्यान सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन नोतरेक तावन तर आमकां तुजी उदार काकलुती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान रासूर चलयताय सासणाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. उजवाडाच्यो कोरण्यो आनी दुसऱ्यांक मेळटा त्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमी दिवंक हो पळय जेजू आमकां आपयता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमया खातीर मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता. हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आखीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Cristacia otmia maka powiedz Bóg, Cristacie kuri mocze taronku. Cristacia rota maka dadusku. Naloj ma
म्हाका आपय. तुझे सोशेयो तूं म्हाका फर्माय. पत्रासा घातली तुका वाखाणच्या. बोल्या आनी नेंटुवायच्या काळजा जेजूच्या. कोर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखे. दुलबा काळजा जेजूच्या. जाव तूं आमचो मोग. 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 कोतावीन काळजा आंकवार मरेच्या. जाव तूं आमचें तारण. पवित्र काळजा जेजूच्या. सुचरे आमचे कोर. कोतावीन काळजा मरेच्या. विनंती कर आमचे पासून. पवित्र काळजा जेजूच्या. हांव तुजेर पातयेता. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडल्याय ते जेवण खाण आमच्या पिड्यांक ओकोत. ताचे वरवीं सूर पातकांतली आमकां सोडूय आनी तुजे कुशे पोरमणे चलूंक आमकां घोटाय दी. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुरविस्पूर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. साधो